बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 21 तारीख दीस शुक्रार सध्याकाळाचो 33वो हप्तो. आज आम्ही भाग्यवंत ओंकार मोरयेचे समर्पण हे स्मरण करता. संगतच आज फाल्या आणि पोरवा क्वायरिस्तांचो जुबलेव आचरण करता. आज वर्ल्ड फिलॉसॉफी डे, वर्ल्ड टेलिव्हिजन डे, वर्ल्ड फिशरीज डे आणि जे कोण कोवेंता भितर 4 वंती भितर जी येतात तांचो दीस. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचो नियाळ करचे खातीर पयलें वांजेल वाचया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 19 वळी 40:5 तावन 40:8 पर्यंत. तो वळ जेजू देवळा भितर सरलो. थंय वेपार कर नासलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागणेचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पूण तुमी तें सोरांचें बुयार केलां. तो दिसपडतें देवळान शिकयतालो, पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांचे मातबारी ताका नाश करूंक सोदताले. कितें उपाय करचो म्हणून तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सकड जीव सोडून ताचे शिकोवण आयकतालो. देवाचें उतर हे वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन निबडिनो, आयचो वांजेल आमी बारीच अप्रूप उलोवच्या जेजूच्या आनी एका कुशी विशयंत आमकां दाखोवन दिता. कसली ती आनी एक कोस. जेजूच्या दोळ्यांनी उजो आसा म्हणून येत, फायर इन हिज आयज. तशेंच ताच्या काळजांत उर्बा शिस्ते आसा, पॅशन इन हिज हार्ट. आनी ताच्या आत्म्यांत नितिवंत राग जळते आसा. फायर इन हिज आयज, पॅशन इन हिज हार्ट and righteous anger in his soul. जेजू देवळा भितर प्रवेश घेता आनी इस्रायल घरांक हो एक बोव पवित्र जागो. आनी मागण्याचें घर वा मागण्याचो जागो जाय जे आसलो, आतां कितें जाला, मार्केट प्लेस जाला. आराधन स्थळ जे आसलें, पूण हांगा बिझनेस चलते आसा. थंयसर मौन आसा जे आसलें, पूण आवाज आनी इतल्या आवाजान कान सोडूंक जायनातलो असली परिस्थिती. थंयसर हाजीरपण आसा जे आसलें, पूण आतां कितें जालां, थंयसर प्रॉफिट पळयते आसा. आनी इतल्या संदर्भार जेजू थंयसर प्रवेश घेता. जेजू थंयसर प्रवेश घेता. तो लॅम्ब, शेळी आसा जे आसलो, आतां कितें जाता, तो सिंह जाता. न्ही, लॅम्ब बिकम्स लायन. सुडवंदार प्रवादी जाता. सेवियर बिकम्स द प्रॉफिट. मेजा वमती उदारी करता, वेपारिस्तांक धांवडायता, अब्लेसाक तोंड दांपयता आनी ताच्या बापाचें घर परत्यान तो ताच्या आदल्या त्या एका मोहिमेक हाडटा.
म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें आनी तें तुमी देवसराचो बुयार केला. म्हजें घर एक मागण्याचें घर, पूण तुमी तें सोरांचें बुयार केलां. भावन आनी भयणीनो, हो वांजेल केवल आज जेरुसलेमाच्या तेंपला विशीं न्ही, बदलाक आमी पवित्रपणी जिवचे खातीर देवाक आसच्या उर्बेचो, आमच्या आराधनाचो, आमच्या नितळायेचो, आमच्या पवित्रपणाचो. जेजू आज आमच्या तेंपलांनी प्रवेश घेता, फिरगजांनी प्रवेश घेता, कुटुंबांनी, काळजांनी, आनी तोत्सू वा तेंच उतर आज आमचे लागीं उलयता. तर आनिल्लें गुंडायेन नियाळ करूंक पळोवया. भावन आनी भयणीनो, इस्रायल घरांक जेरुसलेमाचें तें देवाळ केवल एक बिल्डींग न्ही, बदलाक इस्रायलाचें काळीज म्हूण संगीता. मेल्लें काळीज न्ही, बगार लबडब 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 करचें, कर्ण मारचें काळीज. देव आनी मनशापण, गॉड एंड ह्युमॅनिटी, देव आनी मनीस बेटचो जागो, सॅक्रिफीस, दयाळाय, बगसाणें, सल्लो, असलें संगत घडच्यो तसलो एक जागो. पूण लोकांनी कितें केलां? मार्केट जावन बदलला, बिझनेस सेंटर जावन बदलिला, लाभाचो जागो जावन कन्वर्टर केला. पळया, आतां हें पळयत आसतना जेजूक थंयसर राग येता. केवल विकचें घेवचें तें पळोवन मात्र जेजूक राग आयिल्लो न्ही. बौद्ध आनी भयणीनो, थंयसर असलें पवित्रपण कोणशाक लोटल्लें पळोवन जेजूक राग येता. जेजू अजून पळयते आसा. जे फिरगज्यो वा इगर्जो थंयसर आराधन एक शो पीस जाल्लें पळयते आसा. आल्तारी एक सदांची सुवात म्हणले बरी पळोवच्यो. तयाराय नासतना पवित्र येवकरिस्त सेवचें, कुमसाराचो उडासच ना, मागणे मीस हाचे बदलाक सोशलायझेशन, पार्टी हाका चड महत्व दिवचें. इगर्जो मिटींग करचो जागो जाला. हें सकट जेजू आज पळयते आसा. आमी चिंतचे नाका की जेजू दोळे धांपून रावला म्हूण. आनी आज जेजू तेंचो सवाल आमकां विचारते आसा, म्हज्या बापाच्या घराचें पवित्रपण तुवें सांबाळलां गी. पवित्रपण ऑप्शनल न्ही, इट इज एसेन्शियल, मुळावें. संपवलो म्हणटा कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वळी 16, तुमी जावन आसात देवाचें मंदिर, यू आर गॉड्स टेम्पल. सो आज जेजू न्हय मात्र तें फातरांचें बिल्डींग वा देवाळ क्लीन करते आसा, बदलाक आमचें, म्हजें आनी तुजें जिवीती तो नितळ करते आसा. तर आमच्या जिवितांत आसचें टेबल खंयचें, मेजां खंयचीं, हांकार, स्वार्थ, हगें, आबलेस, बें, एडिक्शन, ग्रजेस, लिपोवन दवरलीं पथकां, लेखावरतें मनोरंजन आनी डिस्ट्रॅक्शन, हें सकट जेजू पळयते आसा. आनी जेजू ही मेजां वैरपंदा करते आसा. तुजें काळीज मागण्या खातीर, म्हज्या हाजीरपणा खातीर रसल्लें, कशें तें आज सोरांचें बुयार केलां. तर खंयचें तें सोर? तुज्या काळजांत आसची शांती,
तुजो मागण्याचो वेळ, देवसंगी तुवें करसूचो वेळ, तुजी आंतरीक नितळाय, तुजें एटेन्शन, तुजें आपोवणें कोणें सक्कड तुजे तावन फारलां पळया, तो जावन आसा तुजो सोर. त्या देखून जेजूक आज आमचें आंतरीक देवाळ नितळ करूंक जाय. आमकां शिक्षा दिवंक न्ही, बगार आमकां स्वतंत्र दिवंक. जे कितें म्हाका अडकळ हाडटा, जे कितें म्हाका म्हज्या वाटेक आड आसा, तें जेजू आज नितळ करते आसा. म्हाका कोणें आज बंदेन दवरला पळय, ताचे तावन जेजू आज म्हाका सुटका दिते आसा. आतां जेजू देवाळ नितळ केल्ले उपरांत कितें करता? तो सदां थंयसर शिकयता. तो सदां थंयसर शिकयता. पयलें तो नितळ करता, उपरांत तो शिकयता. पयलें जे कितें पातक म्हण आसलें थंय तो काडटा, उपरांत सतान तें भरती करता. पयलें तो चेन्स ब्रेक करता, सरपळ्यो नाश करता, आनी उपरांत काळीज नव्यान बांदता. त्या देखून नितळ करचें एंड न्ही, बदलाक सुरवात. त्या देखून मुखार भोवन बडिनो, जेजूक आज देवाळ एक मागण्याचो जागो जाय जाल्लें पळोवंक जाय. कृपेचें शाळें वा शाळ जाल्लें पळोवंक जाय. शांतीचें एक बिडार जाल्लें पळोवंक जाय. मुखेल याजक शास्त्री ताका नाश करूंक सोदताले. शास्त्री आनी लोकांचे मतबारी ताका नाश करूंक चिंतताले. कित्याक म्हळ्यार ताणें देवाळ शुद्ध केलें, मेळ्ळीं काळजां ताणें खंडन केलीं. भोवन निबडिनो, केदना देव वा जेजू तुजें काळीज नितळ करता पळय, तेदना तें सकडांक लायक जायना. सकडांक लायक जायना. ते तुज्या भावार्थाची केळकुळां करतले. तुजे लागीं कोणी इश्टघात करचे ना. तुजी वाडावळ आडावंक प्रयत्न करतले, ते सव हाडटले. पूण उडास्तवर बायबल सांगता ते सक्कड जीव सोडून ताचे शिकोवण आयकताले. केदना जेजू नितळ करता, तो आमचे थंय बूक वाडशी करता. आमच्यो आशा तो नितळ करता. आमचो आत्मो तो शुद्ध करता. आनी परत्यान आमी देवाक लालेशें तो करता. भोवन बडिनो, काळजाच्या दारार आज हो वांजेल उबो आसा. जेजू म्हणटा आसा, म्हाका भितर येवंक सोड. हांव तुजें काळीज नितळ करता. हांव तुजें काळीज रेस्टोर करता. हें काळीज देवाचें बिडार जावन रुपांतर करता. सोडतले हांव आमी? आमकांच विचारून पळोवया. भोवन बडिनो, कीर्तनकार म्हणटा, तुजे महिमेवंत नाव आमी वर्णिता सर्वेस्परा. खंडी जावन आमी वर्णूंक फावो. तर कीर्तनकारा सांगता, मेळया आनी वर्णुया. श्लोक. तुझे महिमेवंत नाव आमी वर्णितांव सर्वेस्परा. तुझे महिमेवंत नाव आमी वर्णितांव सर्वेस्परा. सदैव जावं सर्वेस्पोर आमच्या पुर्वज बापा इस्रायल असो देव, सदां काळ ससनाच्या ससनाक. तुझे महिमेवंत नाव आमी वर्णितांव सर्वेस्परा. तुजी जावन आसा वडवीक पदवी आनी महिमा, जैत आनी दरबार, सर्गी संवसारी आसा तें सगळें तुजेंच. तुझे महिमेवंत नाव आमी वर्णितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुजी जावन आसा राजवडकी, सगळ्या वयर तुका आसा पदवी, ग्रेस्तगाय आनी वडवीक तुजे स्थावनूच येतात. तुझे महिमेवंत नाव आमी वर्णितांव सर्वेस्परा. सोमेस्तांचो तूं राजा, तुज्या हातांत आसा अधिकार आनी बोड, तुजे तावन उब जाता वडवीक आनी पदवी. तुझे महिमेवंत नाव
आमी वर्णितांव सर्वेस्पराक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगीच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन एलरिश एंटनी रोड्रिगस फ्रॉम बेंगळुरू, पेट्रिशिया रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया तावन, क्लेटा जेन्नी सल्डाना कॅनडा तावन, डॅरन कार्डोजा कुवेट तावन, लिझिना क्रास्तो कुवेट तावन, प्रिया डिसोसा खंडिविली मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगातच स्टॅनी आनी आयरीन मतायस बंडूप मुंबई तावन, राणी आनी एडवर्ड कोच्ची केरळा तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबाचे वेद नंदन जावन दी म्हणून आमचे मागणे. ते सांगता देवदीन फादर वलेरियन लुईस मंगळूर दिएसीज, नताल लोपेस कुमटा कारवाळ, पास्कल मिरांदा मीरा रोड मुंबई तावन, ग्रेस लुईस कल्याणपूर उडपी तावन. देवदीन जाले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.